आयज हांव सकाळ फुडें कांय खावन येवंक ना, ताका लागून हांवें वाटेर येताना बाबाजीन बर्गर घेतलो. गणपती बाप्पा मोरया, मंगलमूर्ती मोरया. वॉट इज अप मित्र मंडळ, कशे आहात तुम्ही? तुमकां सगळ्यांक म्हज्या कडसून हाय. आनी आयज सकाळ फुडें हांव येयला फोंड्याच्यान. तर हालीं मातसो जाम खूब जाला हांव, कित्याक खूब रावंड जाले आनी खूब नाचता हांगासून वयर थंयसून हांगा. आनी सांगपाक म्हटल्यार आयज तय आसा आनी आयज आमी गणपती हाडटले घरा. सर तुमी पळया आनी तुमकां दाखयतलो हांव. सो ये व्लॉग दोनों ऑडियंस के लिए है, हिंदी कोंकणी जो भी देखना चाहे देख सकते हैं. और आज गणेश चतुर्थी का एक दिन पहला है, मतलब कल गणेश चतुर्थी है, तो आज हम लोग बाप्पा जी की मूर्ति को घर लाने वाले हैं. तो तुम्ही पळया, हिंदी इंग्लिश मिक्स चल्लेले आसतले म्हाजे, कित्याक म्हाका चडशी हिंदीनूच संवय हा. आनी एक तुमकां सांगपाक म्हटल्यार तुमी म्हाजें जॅकेट पळोवन बोर जाले आसतले, केन्ना म्हणटलो हो एकूच जॅकेट घालता. पूण हांव जॅकेट सदांच इमर्जन्सी खातीर व्हरता, कित्याक केन्नाय पावस येता जाल्यार बेश्टो पावस पडला जाल्यार बेश्टे वयल्या वयर भिजता, रेनकोट घालची गरज पडना. नाजाल्यार धुळान बिळान हांगासर तुमी जाणात गोंयान खंयसरूय वच सगळें धूळ माती हें आसतातूच चडशी, कित्याक रस्ते काम चालू आसता खंयी गेल्यार. ताका लागून हांव जॅकेट घालूनूच भोंवता आनी केंसांकूय मातशें हें जाता, नाजाल्यार हेल्मेट घालून केंस सगळे पिड्ड्यार जावन भोंवतात. जॅकेट अशें वयर करता, हेल्मेट घालता. सो खूब यूज आसा तेजे, ताका लागून घालता हांव. आनी म्हणून तुमी बोर बी जाले जाल्यार जॅकेट पळोवन तर नेक्स्ट टायम पळोवया, न्यू घेवया. 3-4 घेतलो हांव आनी मागीर दुसरे जॅकेटां घालतलो सगळ्या व्लॉगान. तर काय ना, एन्जॉय करा व्लॉग. आनी कालचो व्लॉग मातसो धाकटो आसलो, कांय चड दाखोवंक मेळोंक ना, जाम जालो सारको वयता वयता एग्जॉस्ट. आनी काल इतली गर्दी तुमकां सांगपाक म्हापशान सामकी म्हटल्यार सामकीच एकदम पॅक जाल्लें म्हापसान. आनी ट्रॅफीक जॅम सामकेंच, कितें सांगूच शकना तुमकां हांव, इतली गर्दी आसली. तर काय ना, चला व्लॉग एन्जॉय करा, फुडें मेळया, पळोवया, कंटिन्यू करया व्लॉग. आनी चवथीचे बरे व्लॉग आसतले, कितें कितें दाखयतलो गणपती हांगा थंय खंय खंय वयता पळोवया, कितें कितें मेळटलें पळोवपाक तुमकां. सो लायक शेअर सबस्क्रायब एन्जॉय करा आनी व्हिडिओन रावा. चला, आयज हांव सकाळ फुडें कांय खावन येवंक ना, ताका लागून हांवें वाटेर येताना बाबाजीन बर्गर घेतलो. म्हटलें बारीकशें कितें खावया, नाजाल्यार एनर्जी उरची ना, ताचे पयलीं न्हिदूय सारकी जावंक ना. सो हांव बर्गर खाता आनी तुमकां फुडें व्लॉगान मेळटा. चला एन्जॉय करा व्लॉग. फायनली टायम जालो वयपाचो घरा आनी बेगीन बेगीन वयता, पावसूय येवपाचो हा व्हडलो. तर घरा वयतलो, जेवतलो आनी मागीर गणपती बाप्पाची मुर्ती हाडूंक वयतलो. तर चला बेगीन बेगीन या आनी मेळया फुडें व्लॉगान. बाय गायज, फायनली टायम येयल्लो आसा, हांव वयता बाप्पाची मुर्ती हाडपाक. पप्पा मातसो बिजी आसा आनी हांव आतां भायर सरता. चला, पावस बारीक बारीक पडटा, बेगीन बेगीन या आनी हाडया. चल बाय. गणपती बाप्पा मोरया, मंगलमूर्ती मोरया. तर म्हाका भूक लागली म्हणून हांव फायनली येयलो सबवेन. आनी हांगासरूच येता, तुमकां खबरूच आसतलें, आनी खंयसर वचना, कित्याक हें मातशें म्हाका हेल्दी ऑप्शन दिसता. थंयसर हांवें तेंचो जो सब रॅप कितें म्हणटात तो घेतलो, एकदम बेस्ट लागता तो, तुमी बी ट्राय करा. हें म्हटलें खावया, कित्याक घरा तर जेवण करूंकय नासलें आनी टायमूय मेळोंक ना करपाक. तेन्ना तेंचे पोटेटो फ्रायज आसले ते ऑर्डर केले. तर बाय, हांगासून तुमकां हांव नेक्स्ट व्लॉगान मेळटा. टेक केअर.